दिव्यवाणी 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 भाग्यवन कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बोडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आणि ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भस्थ जाली. नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. अबळे सोम्याची साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे तेन जाव. नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमचे मदें जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्ले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कश्टा आणि कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आणि सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आणि सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आणि सदां सर्वता आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन. म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आणि सलय आमेन. सरल्या बावर्त्यां पासत मागणे. ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी. समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदरा बापाक सर्गा आणि पृथ्वीच्या रचणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे संभावलो. अंकार मोरयेतावन सलमलो. पोंस पिलाता काल ताणें कस सोंसले. ताका कुर्सार चडलो. तो मेलो आणि ताका निके पिलो. तो मेल्ल्या मध्ये देवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. सरकार चडलो. सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तावन जिव्या आणि मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे भोगसाणे कोडीचे जिवंतपण ससनाचे जिवीत आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशी आमची पातकां बोगोस आणि आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशेंच आता आणि सदा सर्वता आमेन. दुखीचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर स्वामी जेजो मोळ्यान मागतना रगत गमेता. जेसेमनी मोळ्यांत जेजू रगत गमेलो पूण ताच्या कश्टा मदें ताणें मागणें केलें. जेजू आमच्या पातका पासत रगत गमेलो पूण ताचे शीस न्हिदोन पडले. तांचे पैकी एकल्यान ताका त्याच राती विकृत केलो आनी हेर ताका फोळण धांवले. जेजू आपल्या बापाचेर विश्वासलो आनी कुशी समजोंक मागण्या मुखांत्र पेसाडलो. तरी ताच्या बापान ताचे वयली कश्टांची काल्स निवारूंक ना. बागार कुर्साचे मोर्न सोसूंक सर्गीतावन देवदूत धाडन धैर्य दिलें. अशें ताच्या कुर्सा मोर्ना वरवीं मनशा कुळाक सोडवण लाभता म्हणून जेजूक स्पश्ट केलें. कश्ट मनशा जिविताचो वांटो तो आमी सुकोवंक जायना वा पेद्रू परी तलवार घेवन संपवेत म्हूण चिंतूंक जायना. बागार दिंब्येर पडोन मागण्या मुखांत्र सर्गीं बापाची कुशी समजोन ते परी केल्ल्यांत आमी आमच्या कश्टांक अर्थ दिवंक शकताव. मोरणाच्या की पाताक चड मारेकार देखून पातकाक मरोन ससनाचें जिवीत जोडिजे तर आमी बापाचे कुशेक कल्तिमान घालूंक आसा. जेसेमनी मोळ्यांत जेजून कश्ट सोंसले परी आमी आमच्या जिणेंत कश्टांक बली जाताव. तर हे वेळी आमी देवाची कुशी समजोंक आनी कश्टा मुखांत्र जेजूच्या नव्या जिवितांत वांटेली जावंक जेजूतान प्रेरण जोडया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव
आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातका आमकां बोक्षी कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरकार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर सोम्या जेजूक खांब्याक बांदून जेरबांदांनी मारतात. जुदेव मुखेल्यांनी पिलातान तांकां जेजू आनी बाराबासा मदें विंचवणी करूंक अवकाश दिल्ले वेळी तांणी बाराबासाक मागलो आनी बरें केल्ल्या जेजूक कुरसावंक जाय म्हूण बोब घाली. बरें केल्ल्यांक सुटका आनी वायट केल्ल्यांक शिक्षा दिवची सहज. पूण जुदेव मुखेल्यांनी तांच्या मतींत काळोख भरिल्ल्यान तांणी संवसाराच्या उजवाडाकच नाश करूंक साधन केलें. शेकी तांच्या साधनांत ते जिखले आनी निरापराधी जेजूक अपराधी केलो. शेकी जुदेवांची खुशी करूंक पिलातान जेजूक जेरबांदांनी मारयलो. पिलात जुदेव मुखेल्यांक खुशी करचे खातीर आनी आपणाचे उद्देश सांबाळूंक निरापराधी जेजूक मरणाचें फर्माण दिवंक कबूल जालो. तो लोकांक भियेलो, देवाक भियेलो ना. ताका हुद्दो गरज दिसलो, नीत न्हय. पिलात आनी जुदेव मुखेली खंडीत जावन गुन्यांवकार. पूण आयच्या संवसारांत हजारांनी निरापराधी अपराधी जातात. हे वेळी आमी तांची बिरमत पावल्यार पावना. बगार तांचे थंय अनितीक वळख जाल्ल्या क्रिस्ताक नीत दिवंक साधन केल्यार मात्र आमी क्रिस्ताचे खरे पाटलावदार जाता. तर आमी सता नितीचे दूत जावया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर
आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातका आमकां बोक्षी, येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज, आसल्यांक सरगार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर सोम्या जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट सांसितात. जुदेव मुखेल्यांनी जेजूचेर फटकिरो अपराध मांडून ताका कुर्साचे मोर्न फावो जावचे परी साधन केलें. शेकी तांच्या प्रयत्नांत ते जिखले, पूण रोमाच्या निश्ठूर शिपायांनी तांचेच कुशेन जेजूक राय म्हूण केळकुळां करूंक आलोचन केली. देखून एक कांट्याचो मुकुट विणून ताच्या मस्तकार सांसिलो आनी नामान तुका जुदेवांच्या राया म्हूण नामांकन ताच्यो केपडायो केल्यो. पूण आमच्या पातका पासून जेजून हें सर्व अकमान सोंसणिकायेन सोंसलें आनी आमच्या हंकाराच्या पातकाक फारीकपण दिलें. जेजूच्या कश्टांक आनी कुर्साच्या मरणाक मनशांची पातकां कारण जालीं, पूण आमकां सोडवून दिवच्या पासत जेजून सर्व तरांचे कश्ट मौनपणी सोंसले. आयच्या संवसारांत जेजू ताच्या साबार असायक भावां भयणी थंय कश्टता, सोलवता आनी लजेक बली जाता. असल्या मनशांची आमी बिरमत पावची सहज, पूण असल्या परिगतींत आमी प्रेक्षक जावचे सारके न्ही. बगार सतानिती पासून झुजोंक आनी मनशा जिवाचें गण राखून व्हरूंक कार्याळ जावंक जाय. आमकां सगळो संवसार बदलूंक जावचें ना, पूण आमच्या परिसरांत अनीत आनी शोशण जाल्ल्यांक नीत दिवंक पेसाडल्यार थोड्यांचे पुणी कश्ट हळू करून तांकां बुजोवंक साध्य आसा. देखून कश्टतल्या आनी वजन भोगतल्यांतय जेजूचे मुखामळ देखया आनी तांचे कश्ट हळू करूंक धैर्यान फुडें सरया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं,
तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाते कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाते कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाते कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाते कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाते कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाते कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाते कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाते कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाते कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाते कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक, आनी पुताक, आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीन तशेंच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी. येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज, आसल्यांक सरकार वोन पाय. चवथो मिस्तेर. स्वामी जेजू कालवार पर्वत पर्यंत कुरीस वावोन वेता. जेजूक घेवन वेता आसतना सिरेन गांवचो सिमाव नांवाचो नाडाक गेल्लो त्या वाटेन पाटी येतलो तांकां मेळ्ळो. ताका तांणी धरलो आनी जेजू फाटल्यान कुरीस घेवन वचूंक ताच्या खांदार तो दिलो. वडयेक लोकां जमो जेजूच्या फाटल्यान वेतलो. तांचे मदल्यो थोडे स्त्रियो ताचे खातीर रडताल्यो आनी विळाप करताल्यो. जेजून तांचे कुशीन गोवन तांकां सांगलें, जेरुजलेमाच्या दुवानू, म्हजे पासत रडा नाकात, पूण तुमचे पासत आनी तुमच्या भुरग्या बाळा पासत रडा. अशें म्हणचे दीस येतले, वांजड्यो प्रसूत जावंक नातुल्ल्यो आनी पानो दिवंक नातुल्ल्यो स्त्रियो बागीच सै. तवळ पर्वताक म्हणटले, आमचेर पडा
आनी दोंगराक आमकां धांपून व्हरा. जर जिव्या लांकडांक अशें जाता तर सुक्या लांकडांक कितें घडना जायत. आमच्या जिणयेच्या कुर्सा वाटेर जायते सिरेनाचे सिमांव आनी जेरुसलेमाच्यो स्त्रियो आमकां आदार दितात. ती आमकां जेजूचो निस्वार्थपणी मोग आनी पाटलाव करूंक शिकयतात. पूण आमी उतरां आनी मोग केल्यार मात्र पावना. बगार कश्टांतल्या तांच्या भावा भयणींक आमी आदार दिवंक जाय आनी तांचे थंय जेजूचे मुखमळ पळोवंक जाय. केदना आमी कश्टांतल्या आमच्या भावा भयणींक आदार दिता तेदवा आमी तांचे थंय जेजूचे मुखमळ देखता. तवळ कश्टांतल्या आमच्या भावा भयणींक तांचो जिणये कुरीस व्हावोवंक सहाय दितल्या. तर आमच्या भावा भयणीचो जिणये कुरीस व्हावून जेजू थंय आमचो खरो मोग आमी दाखोवया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. पांचवो मिस्तर
सोमीन जेजो कुर्सार उमकळून आपले माये मुखार प्राण करता. कुर्सार उमकळसो जेजू ताच्या मिसावांचो शेवट आनी संपूर्णता परगडता. जिनियेंत तशें कुर्सार ताणें आमकां बापाचो मोग परगटलो आनी ताचे शिकोवणेक तो विश्वासी रावलो. कुर्सार तावन ताणें ताच्या दुस्मानांक बक्षिलें आनी उजव्या सोराक सर्ग उगडापो केलो. शेकी कशें जिनियेंत तशें मरणांत ताकाच ताणें बापाक समर्पिलो. जेजू आमचे पासत जियेलो आनी मेलो. तो दुबळो जावन कवणेर जल्मालो आनी सोरां बरी ताका कुर्सार किळायलो. कुर्सा मळी जेजून ताच्या आवयक मोरयेक आमकां दिल्या. कशें जुवांव धर्मदूतान मोरयेक आपल्या घरा घेतली तशें आमी मोरयेक आमची आवय म्हूण स्विकार करया आनी तिचे जिनियेतावन देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक शिकया. मोरी आमच्या कुटुंबाची राणी आनी पवित्र सभेची माता देखून तिचे तावन जेजूचे मुखामळ नियाळूंक आनी माया मोगाची जिणी जियोंक शिकया. अशें तिचे बराबर सर्गींच्या राजाचे सूख भोगच्या बरवशान ह्या यात्रीक संवसारांत फुडें समकोया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाते कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाते कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाते कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाते कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाते कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाते कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाते कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाते कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाते कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाते कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तसेच आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातका आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार वोन पाय. नमान राणये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आणि बरवशा तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळका या दुखाच्या कोंडांत आसता. आस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करताव. तर तू आमचे शेकाये ते तुझे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते. आणि या परदेशा उपरांत तुझे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी अंकवारी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावसावचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळत आमची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळत आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकुळत आमची कर. संतिसिम त्रिंदादी एकाच देवा काकुळत आमची कर. भाग्यवंती मोरये आमा पासत विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर. भाग्यवंती अंकवारीचे अंकवारे आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताचे माये आमा पासत विनाती कर. पवित्र सभेचे माये आमा पासत विनाती कर. देव कृपेचे माये आमा पासत विनाती कर. बोव नितळी माये आमा पासत विनाती कर. गतनतले माये आमा पासत विनाती कर. आपूट माये आमा पासत विनाती कर. मोगा पात्र माये आमा पासत विनाती कर. विचित्र माये आमा पासत विनाती कर. सुबोधनी माये आमा पासत विनाती कर. रसनाराचे माये आमा पासत विनाती कर. सोडवंदराचे माये आमा पासत विनाती कर. बोशनी अंकवारे आमा पासत विनाती कर. मना पात्र अंकवारे आमा पासत विनाती कर. परगटोंग फवजल्ले अंकवारे आमा पासत विनाती कर. पदवेदार अंकवारे आमा पासत विनाती कर. दयाळी अंकवारे आमा पासत विनाती कर. विश्वासी अंकवारे आमा पासत विनाती कर. नीतीच्या आरशा आमा पासत विनाती कर. जानवायाच्या सिंहासना आमा पासत विनाती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासत विनाती कर. आत्मिक फलंगना आमा पासत विनाती कर. मान फावजल्ल्या फलंगना आमा पासत विनाती कर. भक्तीच्या अपरिमित फलंगना आमा पासत विनाती कर. गुप्त गुलाबा आमा पासत विनाती कर. दाविदाच्या बुरजा आमा पासत विनाती कर. दाड्याच्या बुरजा आमा पासत विनाती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनाती कर. सोल्ल्याच्या आर्का आमा पासत विनाती कर. सर्गींच्या दरवट्या आमा पासत विनाती कर. पंत्यापराच्या नेकेत्रा आमा पासत विनाती कर. पिडेस्तांचे भलायके
आमा पासत विनाती कर पातक्यांच्या आश्रया आमा पासत विनाती कर दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासत विनाती कर क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासत विनाती कर बडव्यांचे रानये आमा पासत विनाती कर पात्रियार्कांचे रानये आमा पासत विनाती कर प्रवादींचे रानये आमा पासत विनाती कर आपोस्तलांचे रानये आमा पासत विनाती कर मार्तिरांचे रानये आमा पासत विनाती कर औकारीचे रानये आमा पासत विनाती कर सोमेस्त भक्तांचे रानये आमा पासत विनाती कर सैंबाच्या कथावीन गर्भ संभवले रानये आमा पासत विनाती कर सर्गींग घेतिल्ले रानये आमा पासत विनाती कर भोव पवित्र रोजारीचे रानये आमा पासत विनाती कर कुटुंबाचे रानये आमा पासत विनाती कर समाधानाचे रानये आमा पासत विनाती कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले बोगोस आमकां येसुमिया देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले दयेन आयक आमकां येसुमिया देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले का कोळतामची कर तुझे ससाये काल ये देवाचे भाग्यवंते माये आमी येताव आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका पूण सोमेस विघ्नांतली आमकां सदांच निवार आनंद भरीत आनी सदैवी अंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फाव जावचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मोरना आनी जिवंतपणा वरवीं शासनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला भाग्यवंत अंकवार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटा पिल्ल्यासो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बासयिल्ले आमी जोडीशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आतां आमी देवाचें उतर आयकुया. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 16 1-8 पर्यंत. जेजू आपल्या शिसांक सांगी लागलो. एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो आनी ताका आसलो एक कारबारी. हाणें ताची आस्त विबाडल्या म्हूण धनिया लागीं फिर्याद गेली. धनियान ताका आपोवन म्हळें, हें कितें हांव आयकतां? तुज्या कारबारीपणाचें सगळें लेखपाक म्हाका दी आनी ह्या फुडां तुवें हांगा कारबार चलोवंक जायना. तवळ तो कारबारी आपणा इतल्याक चिंतूंक पडलो. म्हजो धनी म्हाका कामांतलो खंडीत काडच्यार आसा. हांव आतां कितें करूं? खोंडू म्हाका त्राण ना. भीक मागूं म्हाका लज दिसता. म्हाका कामांतलो काडतस कोणेपुणी म्हाका आपणाच्या घरा घेशे. हांवें आतां कितें करी जाय तें म्हाका समजलें. देखून आपल्या धनियाच्या रीणकार्यांक एकल्याकच ताणें आपयलें. पयल्या लागीं ताणें विचारलें, म्हज्या धनियाक तुवें कितलें देवें? ताणें जाप दिली, 100 कुतयो तेल. ताका कारबारी म्हणालो, घे तुजें करारपत्र, बस वेगी आनी 50 म्हूण बरय. उपरांत आनेकल्या लागीं ताणें विचारलें, तुवें कितलें देवें? ताणें जाप दिली, 100 गुणी गोव. कारबाऱ्यान ताका म्हळें, घे तुजें करारपत्र आनी 80 म्हूण बरय. आनी त्या अनितीच्या कारबाऱ्यान शाणेपणान आपलें काम केल्ल्या खातीर धनियान ताका शाबासकी दिली. कित्याक ह्या संवसाराचे मनीस आपणाच असल्या लागीं चलता आसतना उजवाडाच्या मनशां प्रास कितल्याकी चड हुशार म्हणयेत. देवाचें उतर हें. संवसारी जिवीत शाबीत करूंक धनियाचो साकोर भोव वर्त्यान तयारी करता. तर क्रिस्तांव जाल्ल्या आमी आमचो आत्मो शाबीत दवरूंक कसली तयाराय करनासाव? आमचे बोवारी आमी नदर घाल्यार हेर घराण्याच्या की म्हजें घर बरें जायजें, उत्पत्त वर्ती जायजें, नांव
गांवार नावाडदीक आसाचे म्हूण आशेवसो लोक आमकां पळोवंक मेळटा. ह्या संवसारी संगती विशयांत इतलें गुमान दिवच्या लोकान पवित्र सभा वाडोवंक ती समाजेंत प्रकाशोवंक मिनात करिनाये. देवान ताच्या दायजाचे वरेसदार आमकां केल्यात. ताच्या पवित्रपणाची आस्त आमकां दिल्या. ही दिरवी आमी मोगान स्विकार करन शाबितायेन राखोवंक देव आमकां आपयता. अशें संवसारी राटावळेंत मेतेर जाल्ल्या लोकांक आमी बरी देख दिवंक शकतल्यांव. जेजूच्या पवित्र काळसाक नोवेनाचें मागणें. ये सोम्या जेजू, तुवें म्हळाय, मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बोडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. पळय, तुज्या पांयां लागीं हांव सरपडोन आसा. तुज्या पवित्र काळजांतावन आयिल्ल्या आनी तुज्या नमस्कार फावो जाल्ल्या वंटांनी उसारिल्ल्या बासावण्यांचेर जिव्या भावार्थान पातयेवन म्हाका जाय आसचो हो उपकार हांव तुजे लागीं मागोवंक आयला. तुजे लागीं न्हय जाल्यार आनी कोणा लागीं हांव मागों, ए स्वादीक जेजू? तुजें काळीज जावन आसा सर्व कृपेची आनी पुण्याची सुकनांतली झर. तुजे कडेन न्हय जाल्यार आनी खंयसर हांव सोदूं? तूं जावन आसाय भंडार सर्व काकुळतीचें आनी उदारपणाचें. तुज्या पवित्र काळजाच्या बागलाक न्हय जाल्यार आनी खंय हांव बुडोवं? त्या बागलांतल्यान देव आमचे थंय येता आनी आमी देवा थंय वेतांव. तुजे लागीं देखून हे जेजूच्या काळसा हांव धांवोन येतां. तुजे लागीं म्हज्या खंतींत म्हाका बुजवण मेळटा. दगदवणेच्या वेळार संरक्षण, कश्टा अनवारांच्या वेळार घटाय, दुबावांत आनी काळोखांत आसतना उजवाड. हांवें मागची कुरपा तूं दिवंक शकताय म्हूण हांव तीर सतमनता. अजापाची गरज आसल्यारी तें करूंक तुका तांकता. तुवें कुशी वेल्यार मात्र पुरो आनी हांवें मागिल्लें म्हाका मेळिल्ल्या परीच. ए जेजू, तुजे लागचे उपकार जोडूंक हांव अदीक नाम फावो म्हूण ओंपतां. पूण त्या खातीर हांव धैर्य सांडिना. तूं जावन आसाय काकुळटीचो देव. दुखेस्त आनी कलत्या काळजाक तूं इन्कार करिनाय. एक बिरमोतीची दिश्ट म्हजेर घाल म्हणून हांव तुजे लागीं परततां. म्हजें निर्भागपण आनी म्हजी अस्कतकाय पळयतना तुज्या मोवाळ काळजाक म्हजें मागणें आयकूंक एक वत्तायाचें कारण मेळटलें. तरी पूण हे पवित्र काळसा, कितेंय जावन तुजी जाप ह्या म्हज्या मागण्याक. तुका नमस्कार करचो, तुजो मोग करचो, तुका नांवाडचो इरादो आनी तुजी सेवा करचें मन हांव केदींच सोडिचो ना. तुज्या हुकमेंत हांव परिपूर्ण खाल जाता. हें म्हजें खालतेपणाचें विधान म्हज्या जेजू तूं दयेन ओपून घे. म्हजे थंय आनी सर्व तुज्या रसना थंय तुज्यो हुक्मो जारी जावं दित म्हूण खऱ्या काळसान हांव अत्रेकतां. आमेन. पापसाहेबाच्या इराद्या पासत आतां आमी मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बदलेले, सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. या तेर्साच्या भक्तीपणान सदांनीत सहभागी जावच्या सर्व आमच्या भयणी भावा खातीर आमी आतां सांगाता मागया. मोरयेमायेच्या विनवणेन सर्वेस्पराची धाराळ बेसांवां तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर आमी आतां
अत्रेगोन मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. काळजा ये जेजूच्या पातक्यांक बुजोवणेच्या मोगान सगळे स्लासच्या आमकां सांडू नाका. मोगान सगळे स्लासच्या आमकां सांडू नाका. वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा. वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा. काळजा तारकाच्या केंडान प्रीतीन जळच्या. सदा सरदयाळा आमचे जामोगाळा. सदा सरदयाळा आमचे जामोगाळा. वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा. वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा. मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशीर्वाद देव आमकां. भाग्यवान कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा. आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. दिव्यवाणी